अरबी दर्यात पॉझिटिव्ह इंडियन ओशन डिपोल निर्माण जाल्ले बरें ना जाल्यार ह्या वर्सा दुष्काळ. एनआयओचे निवृत्त मुख्य वैज्ञानिकाची शिडकावणी. पक्षविरोधी कारवाई केल्या म्हणून आरजीपीन केले वरिष्ठ फुडाऱ्यासहित 10 जाणांक सस्पेंड. प्रशांत पागी, लिसियो रोंगकॉंग, आदित्य देसाय निलंबित. भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामो आणि गोवा फॉरवर्डचो आमदार विजय सरदेसायांमध्ये शाब्दिक वाद सुरूच. शेतकऱ्यांच्या जमनीवेल्यान दोगूय आमने सामने. गोंयकारांक 30 युनिट लायट दिवची फुकट. 15 जुना मेरेन सगळी बिलां करची माफ, नाजाल्यार आंदोलन. केजरीवालाची सरकाराक शिटकावणी. मडुरा पेडणे आणि पोन्ने गोंय बोगदे कुशीक नवीन समांतर बोगदे. मुंबई गोवा वंदे भारत एक्सप्रेसाची डब्यांची क्षमता 8 वेल्यान करतले 16. कोकण रेल्वेचो विस्तार. मळेन अजून 2 कडेन उदकाचें प्रदूशण जावंक ना कमी. तळ्यांच्या पूर्व आणि पश्चिमे कडेन उदकाचो दर्जो आसा तस्सो. ममता बॅनर्जीन हारीक हायकोर्टान दिलें आव्हान. भवानीपुरांत सुवेंदू कडच्यान 15,105 मतांनी खावची पडली हार. मतमेजणी वेळार मारबडय जाल्ल्याचो आरोप. 12 वर्सां उपरांत बांगलादेशी बायलेक धाडटले परत. फेसबुका वेल्यान वळख जावन गुजराती तरणाटे कडेन जाल्ली लग्न. गो म्हणटा थंय तिका वडयतले मारून. पाकिस्तानात पुलिसांच्या हल्ल्यात ऑस्ट्रेलियन चलयेक मरण. पाकिस्तानात भोंवपाक आयिल्ले फामिलीक दरोडेखोरांनी लुटले. पुलिसांक तेच दरोडेखोर आशिल्ल्याचें समजून केलो फारपेट. अमेरिकेचे B-52 bomber crash. 8 जाणांक आयले मरण. नियंत्रण प्रणाली आनी इंजिनात बिघाड जाल्ल्यान अपघात, अधिकाऱ्यांचो दावो.